गुड मॉर्निंग सगळे माझे कॅथलिक भाव कालांगूतचे. फाटी 141 भुरग्यांनी कोमियाव घेतलेलो म्हणून हांव मिसाक पावलो इगोजे. देव म्हणलें तांकां पाव. आतां सोयऱ्या दायऱ्या मामी आनी डॅडी खूब येयलेलीं. मोदन पोदन एक आतां पयला इगोजेन कसलें फेस्त जालें वो कसलो कोमियाव जालो म्हणटत लोक येता आनी उरलेल्या कोदेलींचेर पस दोत्ता आपणाचें नाजाल्यार भुरग्यांचें वॉटर बॉटल दोत्ता आनी रेजर्वेशन कोत्ता. प्लीज वो तियात न्हू, तुमी टिकेट काडूंक ना, हें पिक्चर हॉल न्हू, इग्रोस्ती कोण पळय पयले येता ते बसतेले. खूब पयले कोणेन फॉरेनरान दिसता कोणाक बरें तापोवन काडलें हांगा रेजर्वेशन करूंक जायना म्हणून आनी तुका कोर्टाक वतलो म्हणून तो सारको आहा. आं इग्रोस्ती थिएटर न्हू तें, रेजर्वेशन ना. आनी एकली कोण बायल आसली, तीन कोदेली घेवन कोणाक रावताली. अर्दे मिसा वयर जाले तरी कोणाक रावताली आनी जाणटे उबे आसले. बसोंक जाय पळय ते जाणटे उबे आसले म्हणटकच उपकार करून मागता सगळ्या पादेकाराशीन हें मातशें एनावंसमेंट तुमी इगोजेन करचें. कित्याक आमचो लोक गोरवां गोही जाल्या, रेजर्वेशन चालू आहा. आं हो येतलो आनी तो येतलो, तो तर टायमार येवंक ना आनी ताका सीट मेळोंक ना जाल्यार तेणेन उबें रावन आयकचें नाजाल्यार जमनीर बसचें. ही हू सिट्स ऑन द ग्रावंड नेवर फॉल्स डावन. आनी एकूय पळयलां हांवें, खूब जाण तुमी चावतले भांगर बोरोन येयलेले रिजर्व बँकाचे भांगर आहलेले भाशेन. प्लीज कालांगूत आदले भाशेन ना, तुमी एडवर्टायज कोत्ता चोरांक तुमगेर येवन चोरयो करपाक. आनी भुरग्यांकूय मागता इतकें भांगर घालचें न्हय. जाणा आमी तुमी पॉश म्हणून आनी तुमचे शीन खूब पयशे आहा आनी भांगारूय घेवप आहा, पूण उपकार करून मागता एडवर्टायज चोरांक मातशें करिनाकात. म्हणटत हांव मागतां सगळ्या पादेकाराशीन, सगळ्या गोंयच्या पादेकाराशीन उपकार करून हें एनावंसमेंट करा, इगोजेन रेजर्वेशन ना. आनी सिटार बॅगां आनी उदकाच्यो बाटल्यो धरून सीट आडायनाकाय जाणटे कोण बसोंक सोदता जाल्यार. देव बरें करूं, उपकार करून सगळ्या कोंगडकारांक हो फॉवर्ड करचो.